गोंयांत सगळ्यांकून व्हडलो दीस आनी खूब इम्पॉर्टंट डे तो म्हटल्यार गोवा रेवल्युशन डे. 1946 जेन्ना क्रांतीची सुरवात जाली जावं तो डॉक्टर मनोहर लोहिया जावं डॉक्टर जुलियो मिनेझीस आनी तरेकवार जे स्वतंत्र सैनीक आसले ते गोंया खातीर भायर सरले आनी एक फियरलेसली जो पुर्तुगीजांची राजवट आसली तेजे अगेन्स्ट गोंयाक मुक्ती मेळोवपाक जाय म्हणून आनी गोंय एक आवाज गोंयकारांचो आवाज मेळोवपाक जाय म्हणून भायर सरले. तो 18 जून आनी 18 जुनाच्या निमतान आमी पळयता की ह्या वर्सा 80वो रेवल्युशन डे हो आमी मनयता. 80 वर्सां गोंयाक जो क्रांती म्हणटा ती क्रांतीचे दिसाची जाता आनी ह्याच निमतान आमी ठरयल्लें आसा की सगळे गोंयकारांनी एकजूट जावपाची गरज आसा. गोंयकार आमी एकटे रावन ज्या तरेन आयज गोंयची जे गोंय काबार जाता डिस्ट्रॅक्शन लेवल वाडलेलो आसा जो एकवट आमचो सतत आमी म्हणटा तो दाखोवपाची गरज आसा. आनी त्याच 80व्या क्रांती दिसाच्या निमतान आमी एक मार्च ठरयल्ली आसा. जी मार्च पणजेच्या जो केटीसी बस स्टॉप आसा थंय जो नॅशनल फ्लॅग आसा थंयच्यान सुरवात जातली आनी चलत म्हणजे पिसफूल मार्च आसतली. चलत आमी आझाद मैदानाचे पर्यंत वयतले. हांव सगळ्या गोंयकारांक उलो मारता की गोंयकारांनो जाया जागे हो उठपाचो टायम येयल्लो आसा. जेन्ना आमी पळयता की प्रत्येक गांवांनी आयज प्रोटेस्ट चालू आसा. आयज त्याच भशेनची क्रांती रेवल्युशन गांवांनी दिसता आमकां. सगळे गांवांनी ज्या गांवांनी अशे प्रोटेस्ट जाले त्या गांवच्या लोकांक उलो मारता हें थांबपाक जायना. 80 वर्सां आयज पुराय जाल्लीं आसा आनी क्रांतीक लागून भायर कित्याक लागून सरलेले की गोंय आमकां बरे तरेचें गोंय दिसतलें म्हणून. आमचे सेम जो आसा तो सेम बरो दिसतलो म्हणून. आमची उदरगत जातली म्हणून. आमकां काम धंदे मेळटले म्हणून. तेका लागून आमच्या सुटकेस झुजाऱ्यांनी आमच्या फ्रिडम फायटरांनी झूज दिलें. त्या झुजेन कितलेशे जाणांक आहुती येयली. कितलेशे जाण आपलो जो वेळ आसा आपणाचो कुटुंबाचो वेळ आसा तो गोंया खातीर वावुरलो. आनी आयच्या दिसा पासून कितलेशे जाण गोंयकार आमी भायर सरता गोंया खातीर. सो ह्या दृश्टिकोनांतल्यान हांव मागता सगळ्यां कडेन की येता त्या 18 जुनाक 4:30 वरांचेर सांजे सगळे आमी संघटीत जावच्या. एकटे येवया. जावं तो खंयच्याय ग्रूप आसूं जावं ते खंयच्याय पॉलिटिकल पार्टीचे आसूं जावं ते खंयच्याय रिलीजनाचे आसूं कास्टाचे आसूं हे सगळे आमी भेदभाव फाटी मारून 18 जुनाच्या निमतान एकटे जावया. गोंयकार म्हणून एकटे जावया आनी गोंयकार म्हणून आमचो जो आवाज आसा हो जो सरकार आसूं जावं कोणी गोंय डिस्ट्रॅक्ट करपाक सोदता गोंय काबार करपाक सोदता ज्या तरेन आयज भायले येवन गोंयाचेर कॅप्चर करपाचो प्रकरण चालू आसा. कितलेशे प्रोजेक्ट हाडपाचो प्रकरण चालू आसा. गोंयांत सारकें उदक ना. गोंयांची जे जागो आसा हो जागो काबार जाता आनी गोंयकारांची लायफ आयज धोक्यान आसा. आमची आयडेंटिटी आयज धोक्यान आसा. सो हें अस्तित्व आमचें राखपाचो हो आमचो हक्क आसा आनी ह्या हक्काक लागून आमी एकजूट प्रमाण एकटे येवया आनी 18 दिसाच्या निमतान भायर सरूया आवाज करुया आनी आमचे कितें मागणी आसा ह्यो मागणी हे करुया. आनी एक तुमकां मागता की आपल्या गांवाचे कितें इश्यू जाता ते तुमचे प्ले कार्ड्स तुमी करून हाडचे. ते आमी डेमॉन्स्ट्रेट करुया दाखोवया की ह्या गांवांत अशें चल्लां सद्याक. क्रांती मेवली आमकां पूण तरी पूण ज्या लेवलाचेर हें काम चल्लां गोंय काबार करपाचें हे जो प्रोटेस्ट आनी हे जो विरोध हो आमी प्रदर्शीत करपाची गरज आसा. परत एकदां सगळ्यां कडेन मागता आनी प्रेस भावां कडेन मागता तुमी येवचे आनी हे जो 18 जुनाचो इतिहासीक मुवमेंट आसतलो तो हायलायट करतलो. तूं लीड करतलो हो जो मुवमेंट आसा तो? पळय आयज हांव लीड असो न्हू सगळ्यांनी लीड करपाची गरज आसा. प्रत्येक गोंयकारांनी लीड करपाक जाय. आमी होच लिडर आनी तोच लिडर अशें म्हणया नाका. 18 जून म्हणजे कितें आसा स्वातंत्र्याचो जो लढो आसा तो सुरवात जाल्ली. गोंयाक म्हणल्यार ती आयडिया त्या दिसा गावल्ली
की हे आयडियाक लागून गोंय मुक्त जाली आनी गोंय मुक्त जावन आयज आमी हांगा आसा आयज कितलेशे सरकार येवन गेले पण सरकार येवन बसून आमकां ज्या पद्दतीचो न्याय मेळोवपाक जाय आमचो जागो खूब कमी आसा गोंय सगळ्याकून ल्हान पण तरी पूण आयज गोंयचेर आक्रमण हो चालूच आसा हो आक्रमण कसो जाता हो आक्रमण ह्या तरेन जाला की भायल्यो लॉबीज ज्यो आसा त्यो गोंयचे जमनी खाता गोंयचे जागे काबार केल्ले आसा उदक काबार केल्ले आसा आमचं काम धंदे काबार केल्ले आसा सो हेजे आक्रमणाचेर आयज आमी फियरलेसली भायर सरपाची गरज आसा आमी कोणाक भिवपाक जायना आमी आमचो हक गोंयकाराचो हक आयज कोण लिडर आनी कोण कितें खंयचो हें आसा तें पळोवपाचें ना आमी गोंयकार म्हणून भायर सरुया आनी गोंयकार म्हणून एकजूट रावया लोक वांगडा येता सेक्शनाक लागता तुमी परमिशन बाग घेतला कशें कितें पळय कशें आसा मार्च करपाक आमकां परमिशन लागना पण आमी एक इंटिमेशन तें दिवचें पडटा कित्याक आमकां ट्रॅफिक पुलीस आसतले बाकीचे पुलीस आसतले हे सगळ्यांक आमी इंटिमेशन दितले आनी इंटिमेशन दिवन आमी पिसफूल ही मार्च अशें करतले तुमकां खबर आसतलें आमचे कितलेशे अशे प्रोटेस्ट आसूं जावं आनी कितें जाला बट केन्ना असो वायलंट वेन जायना आनी गोंयकार आमी वायलंट न्हू गोंयकार आमी बऱ्यापणान रावपी मनीस आमी जो डेमोक्रेटीक वेन जे कॉन्स्टिट्युशनान आमकां हक्क दिल्लो आसा तो कॉन्स्टिट्युशन पालन करून आमी फुडें वयता आनी त्याच पद्दतीन आमी त्या दिसा फुडें वयतले हांव मागता गोंयकारां कडेन की आपूण जावन तुमी फुडें सरचे आपआपणाचे गांवचे कितेंय तुमकां विशय दिसता ना तेंचे प्ले कार्ड्स करचे आनी ते विशय आमी हांगा मांडचे विरेश हे जे आता मार्च जातले सगळे गेदर जातले सो आयज तुम्ही जो डिमांड करता हो लोकांकडे सो रेव्होल्युशनरी गोवन पार्टीचो आमदार म्हणून करता काय कशें कितें कारण फायनली जेन्ना लोक येतले सो कोणाकडे पळोवन येतले तुमच्या पक्षाचो हो उलो काय कशें कितें पळय बिंग अ गोंयकार म्हणून हो म्हाजो उलो आसा तशेंच रेव्होल्युशनरी गोवन पक्षाचो आमदारूय म्हणून म्हाजो उलो आसा कित्याक आमचो ध्येय आसा की आमची आयडेंटिटी आमचें अस्तित्व राखपाचें गोंय हें फुडें व्हरचें म्हणून आनी बरे भशेन व्हरपाक जाय आमकां राखपाक जाय म्हणूनय हो उलो आसा सो सगळ्या लोकां कडेन मागता की आमी एकजूट जावया गोंय राखुया आनी गोंय फुडें बेगीन करूया तूं म्हणटा लोकांक वांगडा घेवया म्हणून आरजीपी सद्याक स्प्लिटेड आहा ताजेर तूं कशें पळयता पळय कशें आसा आमी सगळे एकजूट आसा आमी सगळे एकजूट येतले आनी कितें आसा गोंयच्या बऱ्या खातीर आमकां काम करपाक जाय आमी हे जे बाकीचे कितें आसा ते फाटीं मारुया आनी गोंय म्हणून पळोवया आनी गोंय फुडें व्हरया ओके थँक्यू